मोगाच्या भयणी भावांनो, आद्वेंताच्या पयल्या आयताराक थावन जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयारी सुरू केली आनी हे तयारीच्या शेवटाच्या दिसा आमी आसा. जाय ती तयारी बायली तशीच ओत्मीक वाटेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, उगडास येता म्हाका गेल्या वर्सा 24 तारीख आयचो दीस डिसेंबराचो सांजेची 9 वरां जाल्लीं. आतांच आमची फुडारी समुदायाची फुडारी कपेलांत थावन आल्तार न्हेसोवन आल्ताराक फायनल टचीस दिवन फुलां घालून सगळें सेट करून भायर सरतालीं परतून मिसांत वांटो घेवंक येवंक. तशें 6 वरां थावन आमचो गायन मंडळ क्वायर आसलो, प्रॅक्टीस करतालो, आपल्याय गायनाक आपल्याय मुजगाक फायनल टचीस दितालो. ती तयारी करून प्रॅक्टीस करून भायर सरून गेलोलीं परतून मिसांत वांटो घेवंक येवंक जाय. भायले वाटेन प्रितीच्या भयणी भावांनो, तरणाटे आसले, गोठो करताले, थंयसरूय ह्या गोठ्याक फायनल टचीस दिताले. तांचे बरोबर हांव आसलो. कांय जाण सान मारताले, नितळसाण करताले गोठ्या भोंवतणी. कांय जाण निमाणी नोकेत्रां आसलीं ते बांदताले, लायटी घालताले, स्टॅच्यू हांगा थंय सारके करताले. फायनल टचीस प्रितीच्या भयणी भावांनो गोठ्याक दिताले. आनी असल्या वेळार प्रितीच्या इश्टानो एकलो मनीस मदले पिरायेचो आयलो तरणाट्या मद्यान म्हणूंक लागलो, फादर आसा हांगासर. तरणाट्यांनी सांगलें, तो पळय फादर थंयसर आसा. हो मनीस म्हजे लागीं आयलो म्हणूंक लागलो, फादर म्हाका कुमसार जावंक जाय, म्हाका कुमसार जावंक जाय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मनान आयलें म्हज्या, कितले दीस जाले आमी तयारी केल्या, कितले दीस जाले आमी अनावन्स करताले जिवीत बदलात, कुमसार जायात. तशेंच दर एके फिरगोजेन कपेलांनी आनी आमच्याय कपेलांत आमी एक दीस थारायल्लो कुमसाराक. जाय ते यादनिकांक आपयले, सगल्या भावार्थ्यांक कुमसारान वांटो घेवन हे बरें कुमसार करून जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जावंक. मनान जालें, हो आनी भाव खंय उरलेलो काय. मिसा उपरांत मिसा आदीं सकाळच्या वेळार वा खंयच्याय वेळार कोणूय आयलो जाल्यार कुमसाराक केन्नाच ना म्हणूंक ना. जाल्यार हो भाव फाटीं खंय उरलेलो काय, म्हज्या मनान प्रस्न जालो. पूण उपरांत ताका हांवें सांगलें, वच आनी कपेलांत बस, रोखडोच येता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ताचे बरोबर हांवें ह्या कुमसाराच्या साक्रामेंतांत वांटो घेतलो, ताचें कुमसार केलें आनी बरें कुमसार ह्या मनशान केलें, बरें कुमसार ह्या मनशान केलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितें भाशेन आमी ह्या जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जातना हो निमाणो दीस फायनल टचीस दिवपाचो दीस, निमाणी तयारी उरल्या ती तयारी करपाचो दीस. आनी हे फायनल टचीस करतना जो आमच्या गोठ्याक, जो आमच्या गायन मंडळाक, जो आमच्या इगोर्जी कपेला भितरली, जो आमच्या घरां भितरली घरां भायली ही फायनल टचीस दितना प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्याय जिविताक हे परबे समयार फायनल टचीस दिवंक आमी फाटीं उरची न्हय. आनी उरल्या जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज तरी ही निमणी संदी आमकां मेळटा जेजूचे परबे जल्माचे परबे आदीं तयार जावंक, कुमसार जावंक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, फुडें सरया. हे फायनल टचीस आमच्याय जिविताक हे परबे आदीं दिवया आनी हो परबेचो समारंभ अर्थाबरीत करून बरे भाशेन नितळ काळजान नितळ मनान हे परबेन वांटो घेवया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितें भाशेन आयज आमी सगळी तयारी करतले. जावं आमच्या टेलरा लागीं आमी ड्रेस दिल्लो आसा, जावंक ना जाल्यार आयज आमी वचून घेवन येतले. आमी घोडी सूट शिवंक दिलां जाल्यार तें तयार जावंक ना जाल्यार आयज आमी वचून हाडटले. आमच्या रोपाक आमी फेर मारतले, मोच्यांक आमी पॉलिश मारतले. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही आमची निमाणी लागशिल्ली तयारी परबेक वचूंक. आमच्याय काळजा मनाची तयारी करुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचें शुभ वर्तमान आमी आयकलां जाकारियासाचें तुस्कीत. जेन्ना 8 दीस भरतात जुआंव बावतिस्ताच्या जल्मा उपरांत ताची सुनोत करचो वेळ जाता आनी जुआंव म्हूण नांव घालतोच प्रितीच्या भयणी भावांनो, जाकारियास उलोवंक लागता, हें तुस्कीत गायता, देवाची वाखाणणी गायता. आनी कितें भाशेन तो थंयसर म्हणटा,
आतां जो म्हाका पूत जल्मला तो जेजूची वाट तयार करतलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, निमाणी लागशिल्ली तयारी जेजूच्या जल्मा आदी जुआंव बावतिस्तान केली. हे फायनल टचीस जेजूच्या जल्मा आदी तयार करचो, लोकांक जिवीत बदला सोडवणदार येवचो जालो, ही तयारी जुआंव बावतिस्तान केली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमकांय ही तयारी करूंक आयजुलो आसा. इश्टानो, आमी तयारी केल्या इतल्या दिसांची आनी जेजूच्या जल्माची परबे पासत जाल्यार आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक वेताव जाल्यार कितें घेवन आमी वेचे. कोणाचो बर्थडे आसा आमी वेताव जाल्यार एक गिफ्ट घेवन वेताव जाल्यार आमच्या दोनयाचो आयज राती आमी जल्म दीस समोरून थेल्या. कितें घेवन आमी वेचें ओ कितें घेवन आमी वेतले. ते विद्वान उदेंतीचे भांगार दूप गोंद रोस घेवन आयले. जेजू आयज असलीं दानां असली देणी आमचे लागीं मागना, पूण तरी आसतना एक गिफ्ट जेजू आमचे लागीं आयज मागता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, गिफ्ट हें 4 अल्फाबेट्सांचें उतर हें वापरता आयज हो संदेश तुमकां दिता आनी खेरीत भाशेन परबे आदी जेजूच्या जल्माचे हो संदेश घेवन हो गिफ्ट घेवन आमी जेजूक भेटूंक या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, गिफ्ट ह्या उतराचें पयलें अल्फाबेट जी आनी जेजू आमचे लागीं ह्या जी उतरांतल्यान जेनरॉसिटी मागता, उदारपण मागता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, द गिफ्ट ऑफ जेनरॉसिटी. उदार जावया आनी हो समोरून ही संदी प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितें भशेन नातालांचो काळ आमकां उदार जावंक उलो करता. उदार जावं, उदार काळीज, उदार मन जेजून आमच्या काळजांनी घातलां आनी हेंच उदार प्रितीच्या भयणी भावांनो, उदारपण आमी दुसऱ्याक थोवे दाखोवंक आयज आमकां उलो आसा. इश्टानो, नो धर्मारात आमच्या घरांनी ह्या दिसांनी आयज फाल्यां आनी उरलेल्या दिसांनी आमच्या डायनींग टेबलाचेर वा दुसऱ्या घरांनी आसलेल्या जाग्यांचेर नो धर्मारात कितल्यो वस्तू आसतल्यो, जावं खावपाच्यो जावं दुसऱ्यो. तशेंच आमची पुर्वजांची चाल आसा कुस्वाद वाडपाची. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्यो बऱ्यो वस्तू आमी घडून दवरल्यात खेरीत भाशेन ही जेनरॉसिटी, हें उदारपण आमी पेल्या सोवें दाखोवंक. उदार जावया. आमचें जिवीत उजवाडीत केलां, दुसऱ्यांचें जिवीत उजवाडीत करुया. आमी खुशाल जाल्या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कोणाक गरजे आकांताक सांपडलेल्या आमी खुशाल करुया, उदार जावया. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, गिफ्ट ह्या उतराचे दुसरो अल्फाबेट आय आनी आय प्रितीच्या खुणायता इनवॉल्वमेंट. मिसळ जावप आमच्या सेवाधर्मीक रितींनी, मिसळ जावप आमच्या फिरगोजे लागीं जातल्या कार्यक्रमांनी. मिसळ जावया, भाग घेवया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायत्यो संद्यो आमकां मेळटल्यो ह्या दिसांनी. जावं कॅरल सिंगींग, जावं आमी फॅन्सी ड्रेस करतले, जावं ही ती कॉम्पिटिशनां करतले, जायत्यो वस्तू प्रितीच्या भयणी भावांनो ह्या नातालांच्या काळार घडटल्यो. संदी मेळटा वांटो घेवंक, भाग घेवंक. मिसळ जावया. आमी म्हणचें न्हय ना तें भुरग्यांचें, ना तें तरणाट्यांचें, ना तें देव संदेशकारांचें, ना प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक समुदाय कशी, एक कुटुंब कसो तर आमकां संदी मेळटा ह्या वस्तूंनी, ह्या कार्यक्रमांनी भाग घेवंक. मिसळ जावया, इनवॉल्व जावया. तशेंच प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजूच्या धर्म परगटणेच्या वावरान मिसळ जावया. जसो जाकारियास जालो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जाकारियासान संदी वगडावंक ना. संदी मेळ्ळी, ताणें देवाची तुस केली, देवाचें नांव परगटलें हें ताच्या गितांतल्यान. बागेवन फ्रांसीस शावेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, संदी सोडली ना. संदी मेळ्ळी, इनवॉल्व जावं, मिसळ जावंक धर्म परगटणेच्या वावरान तो गेलो. धर्म परगटीत जेजूच्या उतराची खबर सांगीत गेलो. आमच्या एक्सपोजिशनाचो होच विशय, शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावं, न्हयच फकत उतरांनी, न्हयच फकत कोरन्यांनी, पूण अदीक करून आमची जिविताची देखींतल्यान आमी परगटणार जावं. आमी जेजूच्या धर्म परगटणेच्या वावरांत मिसळ जावं, इनवॉल्व जावंक आयज आमकां उलो आसा. तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, एफ आनी एफ खुणायता फेथ, भावार्थ. ही तयारी केल्या ती प्रितीच्या भयणी भावांनो, जितली बायली तितली आमची ओत्मीक जावंक जाय. आनी हो समोरून आमकां भावार्थान भरलेलो जावंक जाय. भावार्थान आमकां वाड दितलो, भावार्थान आमी वाडटल्यो असलो समोरून आमकां हो जावचो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो समोरून कितें भशेन ताची आमी तयारी केल्या, जितलो भायलो ताचेहून अदीक तो ओत्मीक वाटेन भावार्थान वाडटलो समोरून. आनी ह्या पासत प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या समोरुमान आसलेल्या जेजूच्या जल्माची खुशालकाय आमकां भावार्थान वाडटेली जावं.
तशेंच एक्सपोजिशन प्रितीच्या भयणी भावन आनी हे सगळे दीस आमकां भावार्थान वाडूंक, म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, म्हजे समुदाय, म्हजे फिरगोजेक भावार्थान वाडूंक संदी जावची म्हूण आयज आमकां उलो आसा. आनी चवथी सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावन गिफ्ट ह्या उतराचो निमणो एल्फाबेट टी. जेजू आमचे लागीं टायम मागता. द गिफ्ट ऑफ टायम, वेळाचो प्रितीच्या भयणी भावन जेजू आमचे लागीं देणे मागता. वेळ. इश्टानो, आमी तयारी केल्या सगळी नातालांच्या समारंभाक. आयज राती आमी हो समारंभ करतले जावं 11:30 वरांचेर 12 वरांचेर हो समारंभ करतले. जेजू आमचो वेळ मागता. लेट अस गिव अ क्वॉलिटी टायम फॉर जीजस. क्वॉलिटी टायम दिवया. ताचे उपरांत आमी खंय वेचें, खंयच्या हॉलान वेचें, खंयसर आमी पार्टीक वेचें, ताचेर आमचें मन न्हय. मन ह्या समारंभाचेर. ताचे पासत आमी तयारी केले लांबदीक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या समारंभाक आमी वेळ करुया. जेजू बरोबर सारूंक वेळ करुया. तसोच हो नातालांचो समारंभ आमकां जाय ती संदी दितलो आमच्या कुटुंबा बरोबर वेळ सारूंक, आमच्या समुदायाच्या वांगड्या बरोबर वेळ सारूंक, आमचे फिरगोजे लागीं, आमच्या कपेला लागीं वेळ सारूंक. आनी आमची चाली आसात प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या इगोर्जांनी नातालांच्या समयार आमी भेटेक वेता. उदी करून ओल्ड एज आसात, ऑफनेज आसात, गुरजीवंत आसात, तांचे भेटेक वेता. आनी ह्यो बऱ्यो चाली प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचो वेळ आमी गुरजेवंताय सोबे दिवंक आयज आमकां उलो आसा. इश्टानो, आयच्या दिसा ह्या मिसांत वांटो घेतना सगल्यांक आमकां करपा मागुया. भगवान फ्रांसीस शावेराची मोजत आमकां मागुया. ही तयारी केल्या उपरांत आमच्या जिविताक आनी परबे समयार आमच्या जिविताचे फायनल टचीस दिल्या उपरांत एक बरो गिफ्ट घेवन जेजूचे परबेक आमी हाजीर जावया. आनी कसलो गिफ्ट तो? गिफ्ट उदारपणाचो, गिफ्ट ऑफ जेनरॉसिटी, गिफ्ट इनवॉल्वमेंटाचो, मिसळ जावपाचो, तशेंच भावार्थाचो गिफ्ट. आनी सोर शेवटी आमी हो गिफ्ट घेवन वेतना वेळ आमी जेजूक दिवं. ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया.